नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या तुमका सगळ्यांक माय मोगाचे उपकार। हांव समिता कुंकळकाराच्या गोमंतक टुडे या बुलेटिनाक सुरुवात करता। सविस्तर खबरांपली पळयात आयच्यो हेडलायन्स। पंचायत क्षेत्रातल्या पोरण्या घरांच्या दुरुस्ती खातीर मेळटली परवानगी। घरपट्टीची कागदपत्रां आणि घराचो प्लॅन पंचायतीत करचो पडटलो सादर। मंत्रिमंडळ बसकेतलो महत्वाचो निर्णय। सरकारी खात्यातल्या बंद आशिल्ल्या गाड्यांची जातली पावणी। पणजे, म्हापशे, पर्वरी आणि मडगांवां जातले स्क्रॅप मेळावे। मंत्रिमंडळ बसकेत महत्वाचो निर्णय। दोन 2027 40 मतदारसंघात लढयतले वेंचणूक। 33% मतां 52% पावोवपाची दवरुया मोख। जुन्या नव्यांक सगळ्यांक घेवया वांगडा, दामू उलयलो। सरकाराक कळय नासतना बोंडला प्राणी संग्रहालय बंद दवरपाचो आदेश दिवपी IFS अधिकाऱ्याक कारणां दाखय नोटीस। केंद्राक अहवाल सादर करून करतले कारवाय। रानमंत्री विश्वजीत राणेची माहिती। गोयच्या महामार्गांचेर EV चार्जिंग स्टेशनां आणि भौशीक शौचालयां करतले स्थापन। मंत्रिमंडळ बसके वेळार मुख्यमंत्र्यान इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशना वांगडा केलो समजिकायेचो करार। फाटली 50 वर्सां सावन व्हडले भाट्टाळगांव रावपी फामील जमनीच्या वादाक लागून जाली बेघर। कोर्टान दिल्ल्या आदेशा प्रमाण घर केले सील। आता पळयात खबरो विस्तारान। पोरण्या घरांची दुरुस्ती करपा खातीर पंचायत सचिवांनी 3 दिसां भितर परवानो दिवप गरजेचें। घरधन्यांनी 5 वर्सां फारीक केली घरपट्टीची कागदपत्रां आणि घराचो प्लॅन पंचायतीत सादर करचो पडटलो। जाल्यारूच तांकां आसा तेच सुवातेर घर दुरुस्त करपाक परवानो दितले, असो निर्णय बुधवारा जाल्ले मंत्रिमंडळ बसकेत मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी घेतलो। घर रिपेर करपा खातीर पंचायती कडेन जी NOC मागली वता ती सुटसुटीत करून 3 दिसाच्या भितर पंचायत सेक्रेटरीन इश्यू करपाक जाय। त्या खातीर रिपेर ऑफ द एक्झिस्टिंग स्ट्रक्चर, ओके, सिंगल ड्वेलिंग युनिट किंवा स्ट्रक्चर जे आसा पळय न्ही, विलेज पंचायत सेक्रेटरी हो दिवपा खातीर रिस्पॉन्सिबल आसतलो। हातूंतले मिनिमम टू मिनिमम 5 वर्सां पयलीं घराचो हाऊस टॅक्स पे केल्लो आसपाक जाय। ओके, दुसरें तांच्यांनी स्वता स्ट्रक्चरल इंजिनियर किंवा आर्किटेक्ट हाणें ताजो रिपोर्ट सबमीट केल्लो आसपाक जाय। म्हणजे स्टेबिलिटी रिपोर्ट, ओके, स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी रिपोर्ट, ओके, हो तेणी दिल्लो आसपाक जाय। एस्टिमेटेड कॉस्ट आनी रिपेर हो तेजो, ओके, आनी विदीन 3 days हो जो आहा पळय न्ही सेक्रेटरी दितलो। बऱ्याचशा गोंयकारांक आपले जुने घर रिपेर करपा खातीर डिफिकल्टी येताली, तेज्यो फायली BDO कडेन वयताल्यो, डायरेक्टरा कडेन वयताल्यो। तो सगळो विशय म्हाज्या तकलेंत येयल्या उपरांत एकदम सुटसुटीत केला। तेणी डायरेक्टली एप्लाय करपाचें। तेणी फक्त ताका आपली हाऊस टॅक्स रिसिप्ट लावपाची, ती जुनी आसतली, जाय जाल्यार आपलो 114 लावपाचो आणि आपल्या घराचो जुनो फोटोग्राफ्स लावपाचो। अलॉंग विथ दॅट ताणें आपल्या घराचो नवीन प्लॅन लावपाचो, इंजिनियरा कडल्यान किंवा आर्किटेक्चरा कडल्यान स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी रिपोर्ट विथ एस्टिमेट लावपाचो, पंचायतीन सबमीट करपाचो। विदीन 3 days तेणी ताका इट इज नो ऑब्जेक्शन फॉर द हाऊस रिपेर, इन शॉर्ट इट इज अ परमिशन फॉर द हाऊस रिपेर, हे तेणी ताका दिवपाचें। जर तेणी सिंगल पॉयंट सेक्रेटरीच दितलो एकटोच आनी खंयच वयचें ना, इंजिनियर तेजी चेक, कारण आपलें घर आपूण बांदता, तो तेजें घर तो बांदता, त्या आनी खंयसरूच वयचें ना। स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी गरज ना, मिटिंगेचे सुद्दां एप्रुवलाची गरज, कारण तेजें घर तो बांदता, आसा त्या घराचेर, आसा त्या प्लेंथाचेर, मिटिंगेक सुद्दां घालपाची गरज ना, पंचायत बॉडीच्या मिटिंगेची सुद्दां गरज ना। हो आमी सर्क्युलर काडला आणि त्यांचा एक्झिस्टिंग रूल असता तितून अमेंडमेंट करताले। ती सर्क्युलर जे आसा आज सगळ्या पंचायतींनी वाचले। सरकारी खात्यातल्या 15 वर्सां पुराय जावंक नाशिल्ल्या पूण बंद अवस्थेत आशिल्ल्या 250 परस चड सरकारी गाड्यांची पावणी जातली। हे खातीर बेगीनूच पणजे, म्हापशे, पर्वरी आणि मडगांवां मेळावे जातले म्हणून मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान माहिती दिल्या। बुधवारा जाल्ले मंत्रिमंडळाच्या बसकेत हो निर्णय जालो। Proposal for the filling of the 4 posts of the psychiatric on the contract basis in the IPHP. ताज्या उपरांत अलॉटमेंट ऑफ द लँड 2557 फॉर द रुमडा अखिल गोमंतक श्री सिद्धेश्वर संप्रदाय प्रतिष्ठान रेव्हेन्यूची लँड सगळं प्रोसेस कंप्लीट करून तांकां विथ पेमेंट करून तांकां दिला विथ द कॉस्ट ऑफ 787 पर स्क्वेअर मीटर। ह्या पद्दतीन तांकां सिद्धरूड स्वामी मठाक ते दिल्ली आसा। इट इज अ रुमडामळ दवर्ली हांगासर अखिल गोमंतक श्री सिद्धारूढ संप्रदाय प्रतिष्ठान।
Second is the allotment of the land 945 square meter for the village panchayat Kutti at the rate of 10,000 per square meter. त्यांनी पैसे भरून दिले. Expenditure sanction. Approval for the draft notification of the amendment of the Goa Prison Rule 2021 in terms of the Honorable Supreme Court of the Government of India judgment dated 30/10/2024. Writ petition असेल होता. एक्स पोस्ट फॅक्टर अप्रुवल एक्सपोजिशनची काही कामां आशिल्ली ओके ताका क्लियरन्स दिला ओके. There is a dispose of the off-road government vehicle at a scrap mela to be the organized at a various location in the state of Goa. Government of Goa चे जो off-road जाल्ले vehicle असतात 15 वर्सां सकयल्यो ज्यो असतात त्यो मेला ऑर्गनायज करतले इधर द वन इज इन परवरी मडगांव एंड म्हापसा आणि त्यो डिक्लेअर करतले डेट प्रायर टू 2 दीस. ज्यो गाडयो डायरेक्टली थंय येवन ऑक्शनाक जेका कोणाक जाय तेणी व्हरपाच्यो आनी अबाव 15 इयर्स जाल्यार त्यो स्क्रॅपा खातीरय त्योय कोणी येवन जर आसत जाल्यार तेंच्यांनी व्हेला जाता. बट त्यो डायरेक्ट थंय ऑक्शन करपाचें ठरयलां. एप्रॉक्सिमेटली मोर दॅन 200 व्हेकल्स आर देर. 250 व्हेकल्स ना गव्हर्मेंटाच्यो व्हेकल्स सगळ्यो आमच्यो व्हेकल्स आसा. 15 वर्सां सकयल्यो परत तांकां रियूज करपाक मेळटल्यो. 15 वर्सां वयल्यो आसा पयलींच्यो करतल्यो. खूब दीस जालो प्रोसेस लेंथी आशिल्लो त्या खातीर ताजो मेलाच करपाचो ठरयला. 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेत 40 मतदारसंघात उमेदवार घालपाची भाजपाची तयारी. 33% मतां 52%वर व्हरपाची भाजपाची मोख. उत्तर गोंय जागृत सदस्य संमेलनात पणजे भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक उलयलो. नव्या सयत जुन्या कार्यकर्त्यांक वांगडा घेवपाचो दामूचो उलो. आमकां 33.36% मतां पडल्यात. ही मतां आमी 52% कडेन व्हरतले. ही म्हजी भारतीय जनता पार्टीचो आमचो संकल्प. विश्रांतीच्या वेळाचेर जर मातसो जर घाम गाळ्ळो जाल्यार युद्धान आमकां रक्त सांडपाची गरज पडचे ना. 27 प्लस जे म्हणटात त्याचे बोललेल्यान प्लस म्हणजे कोणेच अर्थ घेवना आशिल्लो. कोणेच घेवना. 40 घेतले आमी. 40 संघटन घट करतले. कारण आमकां 52% कडेन वचपाक जाय. 52% कडेन वतले जाल्यार सगळ्यांक घेवन वचपाक जाय. जुनो जाणटो नवो यो आमचे बरोबर या. कारण हो जो यज्ञ आसा ह्या यज्ञान तुम्ही सगळे एक्टिव्ह मेंबर जे आसात तांणी फक्त मेंबर करूं ना, तुम्ही एक क्रांती केल्या. सरकाराक कळय नासतना बोंडला प्राणी संग्रहालय म्हयनोभर बंद दवरपाचो आदेश दिवपी IFS अधिकारी नवीन कुमार हाका कारणां दाखय नोटीस काडपाचो आदेश दिला. तशेंच हे विशीं सविस्तर तपास अहवाल केंद्राक सादर करतले आनी जाय ती कारवाय करतले अशें रानमंत्री विश्वजीत राणे हाणें सांगलें. पळयात पुराय बातमी. बोंडला प्राणी संग्रहालयात रानमाजरांच्यो 5 प्रजाती कसल्या तरी संसर्गजन्य दुयेंसाक लागून मरण पाविल्ल्यान प्राणी संग्रहालय 1 एप्रिल सावन तात्पुरते बंद दवरिला. मात आपूण रानमंत्री आसून लेगीत प्राणी संग्रहालय बंद दवरपा विशीं आपल्याक कांयच म्हायती दिवनाशिल्ल्यान मंत्री विश्वजीत राणेन नाराजी उक्तायली. हाका कारणीभूत आशिल्ल्या रान अधिकाऱ्याचेर खर कारवाय करतलो अशें तांणी सांगिल्लें. ह्याच फाटभुंयेर सरकाराक कळय नासतना प्राणी संग्रहालय म्हयनोभर बंद दवरपाचो आदेश दिवपी IFS अधिकारी नवीन कुमार हाका कारणां दाखय नोटीस काडपाचो आदेश दिला. तशेंच हे विशीं सविस्तर तपास अहवाल केंद्राक सादर करतले आनी जाय ती कारवाय करतले अशी माहिती रानमंत्री विश्वजीत राणेन दिली. सर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची फिल्डान वचून एअर कंडिशन कॅबिनान बसून तो यंग आहा. आमी बी भोंवता आमकां बी कळटा विशय आनी ब्रिफींग सारकें जावंक ना. हेजेर आमचें लक्ष पूर्णपणे PCCA पण आपल्या अंडर सगळें घेतल्या. चीफ सेक्रेटरी हांवें सांगलां की स्ट्रिक्टली ताका शो कॉज नोटीस. तो प्रेम कुमार जो पयलीं आशिल्लो तो ट्रान्सफर जाला पूण तेजे बद्दल DG फॉरेस्ट कडेन आमी तेजे पूर्णपणे तेजे ओवरऑल अप्रोच हेजे बद्दल आमी सरकार म्हणून आमी पत्र बरयता. सगळे आतां मिडियाक सांगपाचे पयलीं मिडियान ऑलरेडी रिपोर्ट्स जालेल्या तेजेर कांय गोश्टी तुमकां बी खबर आहा. पूण हांव जेन्ना रिपोर्ट म्हाजे कडेन येतलो ते तुमचे पर्यंत दवरता. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन गोयच्या महामार्गांचेर EV चार्जिंग स्टेशनां आनी भौशीक शौचालयां स्थापन करतले. तशेंच राज्यांतल्या मुखेल शारांनी बॅटरी स्वॅपिंग स्टेशनां उबारपाचो ह्या कॉर्पोरेशनाचो उद्देश आसा. सरकार ह्या प्रकल्पां खातीर सुवात दितले अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. बुधवारा मंत्रिमंडळ बसके वेळार मुख्यमंत्र्यान इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड तशेंच उर्जा आनी संसाधन संस्थे वांगडा समजिकायेचो करार केलो.
मंत्रिमंडळ बसके वेळार मुख्यमंत्र्याच्या हजेरेत बुधवारा इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड तशेंच तेरी म्हळ्यारच उर्जा आनी संसाधन संस्थे वांगडा सरकाराचो समजिकायेचो करार जालो. इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन गोंयच्या महामार्गाचेर ईव्ही चार्जिंग स्टेशनां आनी भौशीक शौचालयां स्थापन करतले. तशेंच राज्यांतल्या मुखेल शारांनी बॅटरी स्वॅपिंग स्टेशनां उबारपाचो ह्या कॉर्पोरेशनाचो उद्देश आसा. सरकार ह्या प्रकल्पा खातीर सुवात दितले अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान सांगलें. IOCLच्या बरोबर करतले. तितूंतल्यान तांकां आमी लँड एलोकेशन फॉर द फ्युएल स्टेशन फॉर द टुरिस्ट फ्रेंडली स्टेट हे करपाचें आसा आनी एप्रॉक्सिमेटली गोवा NH नॅशनल हायवेचेर 4 सायट्स ह्यो डिझायन करून एप्रॉक्सिमेटली 10,000 स्क्वेअर मीटर जागा ही तांकां IOCL स्टेशन्स चार्जिंग हे घालपाक एलोकेट करपाचें आसा. सर्वे सुरू आसा. इन PWD डिपार्टमेंट आमी तांकां 2,000 पार्सल्स वेगवेगळ्या चार्जिंग स्टेशन घालपा खातीरूय एलोकेट करपाचें आसा. वेगवेगळ्या जाग्याचेर ते टॉयलेट्स आसतले, चेंजिंग रूम आसतले, EV चार्जिंग स्टेशन्स आसतले आनी फ्युएल स्टेशन्स हे आमकां फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल करून दिवपाचें आसा. आमी हे सगळें करता आसतना EV चार्जिंग आनी बॅटरी स्वॅपिंग स्टेशन मीन्स इन एडवान्स डायरेक्टली बॅटरी रिप्लेस करपाचो, चार्जिंग करीत रावपाचो ना, ह्या पद्दतीची एडवान्स स्टेशन सुद्दां आमकां IOCL कडल्यान आमी वेगवेगळ्या मेन सिटीनी आमच्या पणजे, म्हापसा, मडगांव, वास्को हांगासर घालून घेवपाच्या ते तेंच्यांनी आमकां कमीट केल्ले आसा की अशा पद्दतीची बॅटरी स्वॅपिंग स्टेशन्स तेंच्यांनी मिनिमम टू मिनिमम 5 मेजर सिटीनी घालून दिवपाचें थारलां. फॉर देम 50% ऑफ द एक्सपेन्सीस तांकां इलेक्ट्रिसिटी लेईंग कनेक्शन्स जे लागता पळय न्ही फॉर द मेजर एज पर एज आय प्रॉमिस्ड इन माय बजेट 50% आमी बॉन्ड करतले. तशेंच शाश्वत उदरगतीचे उपक्रम मुखार व्हरपा खातीर पर्यावरण आनी हवामान बदल विभागान तेरी म्हळ्यारच उर्जा आनी संसाधन हे संस्थे वांगडा समजिकायेचो करार केलो. दर्यादेग वेवस्थापन, हवामान बदल, शाश्वत वेवस्थापन तशेंच इको टुरिझम सारकिल्या उपक्रमांक तेंको दिवपा खातीर हो करार केल्ल्याचे मुख्यमंत्री सावंतान सांगले. डिपार्टमेंट ऑफ द एनवायरमेंट आनी टेरी हांच्या मदीं MOU सायन करता. आमकां विशेष करून आमी जेन्ना कोस्टल आनी मरीन रिसोर्स मॅनेजमेंट आमी हे प्रमोट करपाक सोदता दॅट वील हेल्प अस विथ अ टेरी आनी इन फ्युचर ब्लू इकॉनॉमी, क्लायमेट चेंज, बायोडायवर्सिटी कन्जर्वेशन्स आनी एग्रीकल्चर लायव्हलीहूड रिसोर्स मॅनेजमेंट आनी कन्जर्वेशन इन प्रमोटिंग द सस्टेनेबल इको टुरिझम एक्टिविटी हाज्या खातीरय तांचो खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां उपयोग जातलो. रिन्युएबल एनर्जी आनी मायनिंग एनलायटेड एक्टिविटीज हातूर विशेष करून आमी टेरी हांचो खूब बऱ्या पद्दतीचो तांचो जेंची स्टडी आसा तो उपयोग करून घेवपाक शकतले. विशेष करून म्हाजें म्हणणें आसा की खाजन शेती गोंयची जी आसा त्या खाजन शेतीच्या बाबतीत तेंचो जो आशिल्लो अभ्यास हादो करून आमकां खाजन रिवायव करपा खातीर आमी टेरी हांची मदत घेतले. म्हणजे ICR आसतले, टेरी आसतले, हांच्या सगळ्यांची मदत घेवन इन फ्युचर खाजन शेती रिवायव करची अशी आमची इच्छा आहा आनी ती रिवायव करपा खातीर येता त्या बरोबर टेरी बरोबर आमचो आयचो MOU जो आसा पळय न्ही हो सक्सेसफुली फुडले वर्सभर ते काम करतले. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. 50 वर्सां सावन व्हडलेबाट ताळगांव वाठारांतल्या घरांत रावपी फॅमिलीचे घर खाली करून न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण घर सील केलें. नेमकें प्रकरण कितें पळोवया पुराय बातमी. ही ताळगांव व्हडले भाटात रावपी खाणेपारकर फामील फाटली 50 वर्सां जालीं ती हांगा राबितो करून आसात. मात आतां जमनीच्या वादाक लागून निमणें तांकां हें घर खाली करचें पडलें. भाटकाराक सांगून पळयलें, घर आमी विकतें घेतात म्हणूनय सांगलें, तरी तो आयकना. करचें तरी कितें? कायद्या मुखार आमचें चल्लें ना. कोर्टान अर्द दिली आनी आमकां घर खाली करपाक सांगून भाटकारांनी येवन तें सील केलें. आता 9 जाणांची ही फामील वतली तरी खंय? आमच्या बापायन आमकां हांगा हाडलेले घरान हें आमचे जाणट्याचेंच घर. बापायक आमच्या ह्या घरान जाणटी हाताने पोसको मागलेलो. तो तेजी आवयन ल्हान आसतना म्हणून दिवना. आवयक आजयेक आमचे 2 जाण भाव. मागीर लग्न जावन तो हांगा मागीर लग्न जालो, भुरगीं जालीं, मागीर हांगा येयलो. ह्या घरान रावलो आनी ह्या घरान रावूंक येयला तेन्ना ती जाणटी कोण आशिल्ली तेजें मरण बी केलें आनी मागीर तो भायर सरलो आनी दुसऱ्या त्या घरा आमच्या दुसऱ्या घरा हातूंक गेलो. ह्या वाटेन येवन कोणें हांगा दुसरे मुणकार आहा पळय न्ही ते भाटकाराचे कोण चमचे आहा पळय न्ही ते वचून दाराक लॉक मारले आनी भाटकारा कडेन चावी व्हरून दिली. आनी भाटकार मागीर येवन
आमी मागीर येयले हांगा येत जाल्यार दाराक लॉक मारला. मागीर आनी कोण एकटे एक जावन पयले लॉक कोणें मारला काय म्हणून लॉक फोडले आनी भितर गेले. बापायक आमच्या भितर उडोवपाक हें केलें, भाटकारान केस घातली. म्हणजे आयज 51 वर्सां जालीं आमी ह्या घरान रावता. आमचो एक भाव पासून हांगा तो राजेश खांडेपारकर म्हणटा तो ह्याच घरान जाला. इतली वर्सां आमी रावून आमचे कडेन मुनकार ऑर्डर आहा, मामलेदार ऑर्डर आहा, कलेक्टर ऑर्डर आहा, 3 फॉर्म आहा, लँड सर्वेचे आहा, 14 फॉर्म आहा, मागीर हितून सिवील रजिस्ट्रेशन तितून बापायचें नांव सगळे हेजेर नांव आसा. पूण आमी आतां इतली वर्सां 51 वर्सां हे रावून आमकां फकत जजान भायर मारले की आमचे कडेन जाणट्याचे प्रूफ ना, आमचे कागदपत्र ना. आदी कोणाची ते आसताले. मामलेदार कोण न्यायला इतली गोंयान घरां आहा ती कोण दिता? हे घरकारांक मुनकार कोण करता? तर मामलेदाराचो कसलो वालोर? मामलेदार कित्याक ते जज सांगता मामलेदार कोण काय म्हणटा? जज म्हणटा मामलेदाराक हांवें म्हणटा मामलेदार कोण मुनकार दिवपाक ऑर्डर? इतली 51 वर्सां रावून आमकां घरांची भायर आमी 9 फॅमिली आसा. एक भाव आमचो पिसो आहा, घरान पिसो भाव आहा, त्या घेवन खंय भोंवतले, खंय आमी रावतले? ते घर आमचे पयलींचे घर आहा ते आपले फॅमिली दोग भाव आहा तिने आपापले वाटून रावले. आमकां घर ना. आनी आतां घरांची आमकां सुप्रीम कोर्टान घातले, आमकां भायर मारले. बरें, आमी सगळे सामान भायर काडले. कित्याक कायद्या प्रमाणे कोर्टाची ऑर्डरी प्रमाणे आमी सामान सगळे भायर काडले. हे कितें चलना ते तुमी पळया. हे सरकारान सीएमान पळोवपाचें हे कितें कसले कायदे चल्ले आनी कितें आमकां कितें अशें हें कितें पळय. हे गोंयकारांक आमकां घांटी केले. हो भाटकाराच्या घरा कडेन गेले, आमी पांय पडले, आमी चूक जाली, आमचे कितें बाबायन आमची चूक केले, आमकां ते घर दी. आमी पयशांनी मागले, आमकां इकते दी, 10,000 स्क्वेअर मिटर मागता म्हटल्यार तेणे दिले ना. आमकां घाटी मारले, घाटी येवन घरान शिरकले म्हणून सांगता. हो आमच्या फॅमिलीक वळखता. हो कोण? हो कॅथलीक. आमची कोण आजी जाणटे कितें आहा हिंका कळटा? हिंका कांय कळना. कोर्टान काडिल्ल्या फर्माना ही फामील हांगा बेकायदेशीर रितीन रावताली. देखून सध्या तांकां फक्त हे घर खाली करून सील करपाचे आदेश दिल्यात अशी माहिती भाटकार लोबोच्या आदवोगादान दिली. First of all, the bailiff of the court is executing a warrant of possession that's been issued by the Court of Civil Judge Studio Division. This has started after a decree that was passed evicting illegal members who have been illegally residing in this area. So today we come only to enforce the decree of the court. That's all. These people are illegally here and they are being vacated. They were staying from last more than 50 years. There were litigation pending before the court. It has attained finality. The Supreme Court has dismissed their SLP. We have no relief that has been given to them, and in terms of that, they have to peacefully vacate the possession and hand it over to the Barca. That is not happening. No, the party they were ready to purchase the property. Then what? No. See, if you are trying to buy something, I don't want to sell it to you. I cannot be forced to sell it. Right? It's only when there is a mutual understanding. There is no such understanding, and the Barca does not wish to sell. That's all. गोमंतक टीव्ही खातीर वर्षा आश्वेकर. खारेबांद मडगावच्या दाऊद चाळ इमारतीक बुधवारा दनपारच्या वेळार उजो लागलो. थळाव्यांनी बेगोबेग उजो पावलपी दळाक कळीत केले. उजो लागपाची म्हायती मेळटकीच उजो पावलपी दळान घडणूक थळार धाव घेवन उजो नियंत्रणात हाडलो. सुदैवान जिवीत हानी टळ्ळी, मात उजो लागपाचें कारण अजून स्पश्ट जावंक ना. फुडलो तपास सुरू आसा. ते उजो लागला म्हणजे वचून पळोवपाकूच जाय न्ही. आमी पळोवपाक गेल्ले कितें जालें तेच्या भितर त्या सायडीक. म्हाका दिपालीलो फोन आयलो तेन्ना पयलीं आमी रोखडेच फायर ब्रिगेडीक इन्फॉर्म केलें. सो मागीर तांणी 2 फायर ब्रिगेडी धाडले. आतां आनी 2 येता वाटेर आहा, एक कुंकळेची आनी एक फोण्याची. पूण ते फायराचे मनीस म्हणटाले की चडसो कंट्रोलान आसा म्हणून. पयलीं उदोळ आयिल्ले ताचे परस आतां कमी जाला म्हणून. आनी दुसरे कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टरान रमेश गांवकार एसडीएमान जॉयंट मामलेदारा कोणा धाडटा म्हणला चॅक करपाक. मागीर तांचे अरेंजमेंट करपाक रातचे बी खंय रावपाक बी खंय शेल्टर होमान बी खंय तें करपाक येता. तांचे कलेक्टराचे मनीस येता. सो अजून कसो लागला तो कांय कळटलें मागीर. पूण चड करून पळोवपाक शॉर्ट सर्किट दिसता. फॉर्च्युनेटली थंय वयर कोण रावना आशिल्ले पळय, ते सकयल्या फ्लोरार रावताले लोक. वर पयलीं फोन आयलो आनी हांवें रोखडेच योगराजाक फोन केलो कित्याक पयलीं हें धाड म्हणून फायर ब्रिगेड हय. हांगा येवन पळयलें जाल्यार सगळीं भुरगीं खूब भुरगे आसा न्हय, हांगा खूब लोक रावतात. सो पयलीं भुरग्यांक भायर काडलो. ते बायलांनी बी कितें केलें, आपले पयशे बी कितें आसा ती कांय काडपाक गेले ना. पयलीं आमी सगळे भुरग्यांक भायर काडलो. ती भायर आयली. मागीर दादले सगळे धांवन गेले सिलिंडर काडपाक. मॅक्झिमम सिलिंडर आमी काडले, उरले थोडे. सो उजो कसो लागलो तो अजुनूय कांय कळना. पूण दामबाबा कृपेन कोणा कांय जालें ना. फायर ब्रिगेड टायमार आयली आनी काडोवपाक जालें. 20% एक 80 तरी.
विकसित गोंय 2037 करपा खातीर गोंयच्या सामान्य जनते कडल्यान सुचोवण्यो मागयल्यात. हे खातीर बुधवारा मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी खासा QR कोड लॉन्च केलो. 25 मे मेरेन लॉन्च केल्ल्या QR कोडा वरवीं आपल्यो सुचोवण्यो धाडपाक शकतात म्हणून मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हायती दिल्या. प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स हांच्या वतीन ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर्स विजन विकसित भारत विकसित गोवा हो प्रोग्राम आमी लॉन्च केला. आमी जेका म्हणटा की ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरच्या अंतर्गत 4 पिलराचेर सरकार चलता. युवा शक्ती, नारी शक्ती, किसान शक्ती आणि गरीब कल्याण या 4 पिलराचेर फुडें वता आसतना आमी विशेष करून गोंयांतूय बी विकसित गोवा 2037 हे पुराय करपा खातीर लोकांचे सजेशन्स घेवपाक आयच्यान आमी चालू करता. हाच्या पयलीं एका कॅबिनेटूय अप्रुवल दिल्लें. कॅबिनेट आमचे मिनिस्टर्स, HOD, सेक्रेटरीज ह्या सगळ्यांकडे उलयल्या. इंडस्ट्रियल बॉडी, कमर्शियल बॉडीज या वेगवेगळ्यांकडे आमची जे आमी ऑर्गनायझेशन घेतला त्या सगळ्यांकडे उलयतले आणि विकसित गोवा 2037 हाजो विजन डॉक्युमेंट विदिन 6 months आमी पुराय करतले. अँड दॅट विल बी द ओपन फॉर द पब्लीक ऑल्सो आफ्टर द 6 months. त्याच्या खातीर आत्ता जेंका सजेशन्स दिवपाक जाय वेगवेगळ्या गजालीच्यो ते सजेशन्स दिवपा खातीर ओपन आसा. QR कोड स्कॅन करपाचो आणि 6 months from now will complete within ताचे काम सुरू आसा already. They'll submit the report within 6 months. Now within a month those who wants to give the suggestions, within a month they want to complete it. Within a 1 month. कारण half the काम they have completed to meet the industries, to meet the Chamber of Commerce, to meet different people in the state of Goa. They are already completed. फक्त आमकां लोकांची सजेशन्स येवपाची बाकी आशिल्ली. MOU आमी 6 महिन्या पयलीं करून सगळें काम कंप्लीट केलें. आयचो फक्त लॉन्चिंग जे आसा हे लोकांकडल्यान सजेशन्स घेवपाक. दी सजेशन्स फ्रॉम द पब्लीक स्पेशली. घराच्या कर वाडी वयल्यान मडगांव नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर आणि काँग्रेस फुडारी सावियो कुतिनो हांच्या मदीं बरेच पेटले. घराचे कर न्हय तर फकत वेपार परवानो शुल्क वाडयल्याचे मडगांव नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर हांणी स्पश्ट केला. पळयात पुराय बातमी. घराच्या कर वाडी वयल्यान मडगांवकारांनी मडगांव नगरपालिके भायर आंदोलन केले. या आंदोलनाक काँग्रेस फुडारी सावियो कुतिनो हांणी लेगीत तांकां तेंको दिलो. घराचे वाडयल्ले कर देंवोवचे तशेंच अतिरिक्त पयशे परत करचे अशें मडगांवकारांनी मागणी केल्या. मजगती आमी घराचे कर वाडोवंक ना, फकत वेपार परवानो शुल्क वाडयला हे यान पयलीं स्पश्ट केल्ले आनी आतां परतून एक फावट मडगांव नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर हांणी स्पश्टीकरण दिलां. स्टेटमेंट केलो 15% रिलीज करून वाडयलो तेजेर तूं स्टीक लावला आनी आर्ग्युमेंट करता. तुवें प्रेसार 4 फावट सांगलो मरे हावस टॅक्स वाडयना, हावस टॅक्स कोण सांगता तुका अरे हावस टॅक्स स्टेटमेंट केला हावस टॅक्स आयकून घे. मार्गांव आमी टॅक्स पेयरिंगाचे आमगे वाडला म्हूण आमी येयल्या. हे चेअरपर्सनान आनी दिगंबरान ही 14 पॉयंट केले आमी येयले. आमी कित्याक जालें रस्त्याचेर? आमकां रस्त्याचेर हाडपाक कारण कोण? तुमी. जाल्यार आमी रस्त्यार प्रोटेस्ट करपाक कितली खास ना. सो हे जाता तितले बेगीन देवपाचे आनी हांव डिमांड करता चेअरपर्सन दामोदर शिरोडकर जाता तितले बेगीन ते खुर्चे वयलो देवपाचो. सर्वे चालू आसा. सर्वे कंप्लीट जातकीर कोण अनएसेस्ड आहा, कोणा ट्रेड लायसन्स ना हे सगळें घेया आनी तुमची कितली येवपाक शकता, पोटेन्शियल कितलो आहा रेव्हेन्यू हाडपाक तो पयलीं एसेस करा. मागीर तुमी वाडोवपाक शकता. एक टायमार अशें जावपाक शकता की वाडोवपा न्हू उलटा दिवपाक पडटले. कितले रेव्हेन्यू सोर्सीस अनटॅप्ड आहा ते करपा जाय आसलें. ते सुद्दां करता. पूण हे फक्त हे लोकल हांकां त्रास करपा खातीर आनी लोकांनी धंदे बंद करपा पडटा. ट्रेड लायसन्स टॅक्स पेयर आहा फॉर ट्रान्सफर फी फारीक करपी आहा तांचे एक इंडिव्हिज्युअल लेटर ऑब्जेक्शन घालतले की युअर एप्लायड फीज आर नॉट एज पर द अमाउंट एज पर द रेजोल्युशन. सावियो आयिल्लो तो म्हणटा कितें रेट्स आमी वाडयल्या म्हणून. सो आज आमी ताका एक पयलीं क्लॅरिफाय केला, ताणेंय क्लॅरिफाय केला. आमी तो परतो स्टेटमेंट करता पळय हावस टॅक्स वाडयला, हावस टॅक्स वाडयला. आमी हावस टॅक्स वाडयले ना. आमी ट्रेड कॅटेगरी वायज बाय थोडी इन्क्रीज केली कितें आहा कळ्ळें. कॅटेगरी वायज आमी पयलीं कशें आशिल्लें, पयलीं बारीक शॉपां, बारीक गाड्या, बारीक अप टू 20 square meter ट्रेड सेम आशिल्लें, व्हडले एका सेम आशिल्लें. आमी ते ट्रेड रेट्स वाडयल्या पळय, कॅटेगरी वाडयल्या. हें परत हांव सांगिल्लें कितें आहा तो डेलिगेशन घेवन आयिल्लो, 4-5 जाणां घेवन आयिल्लो की अशें. हांवें ताका आन्सर केला कितें आसता तो म्हणटा हांवें 10%, 15 to 20% म्हणला. मिनिट्स मॅनिप्युलेट केला. मिनिट्स म्हणटा मॅनिप्युलेट करपाक मेळना. तो मिनिट्स मॅनिप्युलेट केला म्हणटा कळ्ळी. आतां ताका खंयची कोणाची सर्वे तूं 2 फावटी 4% जावन गेलो. तुवें कित्याक सर्वे केला काय म्हणून
ऍटलीस्ट हांवें सर्वेलींच करून घेवपाचो प्रयत्न तरी केलो. गोमंतक टीव्ही खातीर भीमा पाटील. गोंयांत जावपी बेकायदेशीर नुस्तेमारीचेर आळाबंदी हाडपा खातीर ड्रोना वरवीं लक्ष दवरतले. तशेंच बेकायदेशीर नुस्तेमारी करतना खंयचो ट्रॉलर सांपडलो जाल्यार ट्रॉलराचो परवानो रद्द करून ट्रॉलर जप्त करतलो, अशी माहिती नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी दिल्या. सध्या ड्रोनांतल्यान प्रयोग करपाक सुरवात केल्या अशें मंत्री हळर्णकारान सांगलें. तुमकां कोस्टल पुलिसाची बोट मागलेली तुमी ते कोस्टल पुलिसाची बोट ऑलरेडी आसा आनी ती आमी दोगांय लावन ट्रेड करता एक बोट आणि आता सर अनेक ते एलईडी फिशिंग ते इनलिगल पडते जायत हा पडते आम्ही रेट मारीत आहात तेजेर काय एक परमनंट मुद्दो काडचा ना तुम्ही परमनंट मुद्दो चालता मरे परमनंट मुद्दो ना ते पडते इनलिगल बरं ते आणि तो ड्रोनाचे तुम्ही हे काढा तेजेर मातशें सांगते कितें म्हणून सिस्टम ते यूज करून सिस्टमान वॉच करतात रिकॉर्डिंग करतात नंबर एबल करतात. सो कितलो नॉटिकल मायल्स देखून हो ड्रोन वयता ते टेक्निकल ना वी आर ट्रायिंग टू सदांच ते बोट म्हणटा स्टार्ट केले सर तुम्ही ऐकले ना पयशे करतले पयशे सरकाराचे वापरतले सगळं फॉर्मेलिटी करून नाल्यार मागीर तुमकां चान्स पडटलो. ना पूण हो ड्रोन हाडपाक देखून तुमी आतां गव्हर्मेंटाक मागला पयलीं ट्रायल बेजीस कितें तरी करताले एजन्सीक दितले फिजिबल जातले जाल्यार आमकां तेणी तुमकां सांगना ना बाबा नॉटिकल मायल्स कितले आसतले पयलीं फॉर्मेलिटीज पयले सगळे कंप्लीट करतले मागीर पूण केन्नाच्यान स्टार्ट करतले तुमी टेक्नॉलॉजी आमी बजेटांनी घालून आतां करून करता करपाक जाय. एक सांग म्हाका एज अ फिशरी इतले तुमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता तुमकां मेळलेले आसा गाडी कितलो तेंप जालो तुमी गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.